बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तान कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 14 तारीख, सध्या काळाच्या 5व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. व्हॅलेंटाईन्स डे म्हणजे मोग करणारांचो दिवस. संगतच भारतांत स्पोर्ट्स डे. त्या संगता आज सा सिरिल आणि सा मेथोडियस हांचे स्मरण आमी करता. आमी आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर करून आसां. पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या ग्रंथाचेर, बायबलाच्या सुरविल्ल्या पानांचेर आमचो नियाळ जाते आसा. तुमी जायत्यांनी फाटल्या दिसांनी जायती जाणवाय आपणायल्या, नवे विशय शिकल्यात, नियाळ अर्थभरीत आसा म्हूण सांगलां. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. आमचे प्रयत्न आमी मुखारसून व्हरया. हांवें सांगलें पवित्र पुस्तकांत रचने विशयंत 2 विवर आसात म्हूण. एक आमी सोमारा आनी मंगळारा नियाळ केला. दुसरो विशय आमी कालच्या दिसा सुरवातला आनी आज तो मुखारून व्हरून आमी सोंपयता. त्या देखून आज आमी नियाळचो पवित्र पुस्तकांत सृश्टेच्या रचने विशयंत आजचो दुसरो विवर, सेकंड क्रिएशन नरेटिव्ह. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप, दुसरो अध्याय, वळी 18 तावन 25 पर्यंत. सर्वेस्पर देव म्हणालो, मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर्व मन जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडलीं. जें नांव मनशान हर एक प्राणीक दिलें, तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर्व जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर्व मनजातींक नांवां दिलीं. पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो. आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशातावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसलीं, पूण तांकां लज दिसनातली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
भाऊ न्ही भयणीनो, देवान सर्व मनजातींक रस्तस आदावान तांकां नांवां दिलीं. हर एका मनजातीक सुकण्याक देवान ताचे मुखार हाडलीं, ताणें ताका नांव दिलें. आनी उपरांत बरो येणार म्हणटा ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. आदावांक फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. हर एका मनजातीक एक एक पार्टनर असली. आनी आयचें वाचप मनशाक फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना म्हणटना हो कांय आदाव त्या मनजातींक सांगातीन करून पळोवंक ट्राय करतालो कोण्णा म्हणचे एक चिंता मोतीन येता. कित्याक म्हळ्यार सिंहाक ताची पार्टनर असली, हस्तीक ताची पार्टनर असली, घोड्याक ताची पार्टनर असली, हर एकाक एक एक सांगातीन असली. पूण आदावांक तातूंत सांगातीन मेळ्ळी ना. कितें मेळ्ळी ना? कितें मेळ्ळी ना म्हळ्यार मनजात ती मनजात, मनीस तो मनीस. त्या देखून मनशान मनजाती थंय सांगातपण सोदचें न्ही. आज परिस्थिती अशी घडल्या की मनीस मनजातींक चड प्रामुख्यता दिता आनी रक्तमासाच्या मनशांक सांडटा. प्रायस्त आवय बापायची जतन करच्या की तांकां आसऱ्यान दवरून मनजातींक घरा हाडून पोसचे जायते निदर्शनां आसात. वाटेर पडून आसच्या मनशाक आदार दिनासतना हॉटेलांतलें खाण हाडून पेट्यांक, माजरांक, सुकण्यांक पोसचे मनीसय आसात. पार्काक गेल्यार तुमकां शहरांनी हें पळोवंक मेळटा. भोव न्ही भयणीनो, एक सत मनशाक एकसुरें आसूंक रचलेलें न्ही, मनशाक सांगातपणांत जिवंक रचलेलें. आमी कोणूय एकसुरें आसचें न्ही, बगार सांगातपणान जिवंक आसा. आनी हें सांगातपण म्हणटना आमच्या स्वभावा सारक्या मनशाचें म्हणजे नेचर म्हणटा आमी, त्या देखून मनशान मनशा थंय सांगातपण जोडीचें सोड न्हू, मनजाती थंय सोदचें न्ही. उडास दवरया. आनी थोडे मनीस अशे आसात की मनजातींक लैंगीक सुखा खातीर वापरचे मनीसय आसात. त्या देखून उडास दवरया. मनशांक मनशांनी मनशां थंय सांगातपण सोदीचें सोड न्हू, मनजाती थंय न्हय. मनजातींक तांच्या जाग्यार दवरया आनी मनशाक आसा तो मान गौरव आमी उखून दवरया. दुसरें पळया, सुरवेच्या 2 दिसांनी म्हणजे सोमारा आनी मंगळारा देवान कशें सृश्टी रचली म्हणचे विशयंत पवित्र पुस्तकान आसो पयलो विवर आमी नियाळ्ळो. वय की न्ही?
आनी देवान सगळी सृश्टी रचूंक कितले दीस घेतले? 100 दीस घेतले. आनी 100 दीस हर एक रचनेचें काम समतच देव कितें म्हणालो? इंग्लिशांत इट वॉज गुड. कोंकणींत देवाक तें बरें दिसलें म्हण आसा. आनी आतां देव म्हणटा पळया, सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. पळया, हर एक सृश्टेचें काम समतच देव म्हणालो हें बरें आसा. इंग्लिशांत इट वॉज गुड. पूण आतां देव म्हणटा पयले फावटी इट इज नॉट गुड. खंयचें नॉट गुड? मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. आनी त्या देखून देव कितें करता? हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी पयलें देवान कितें केलें? धरणीचे मातयेंत हांव सर्व मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता तें पळोवचे खातीर तांचे मुखार हाडलीं. आनी मनशाक फावो तसली सांगातीन थंयसर मेळ्ळी ना. पळया, मनीस एकसुरो आसलो तें देवाक बरें दिसलें ना. आनी त्या देखून देवान कितें केलें? मनजातींक रचलें आनी तांकां आदावा मुखार हाडलें. पूण तांकां पळयतच आदावाक सारकी सांगातीन मनजाती थंय मेळ्ळी ना. त्या देखून हांवें म्हळें, मनशांनी मनशांतय सांगातपण सोदीचें सोड न्हू, मनजाती थंय न्हय. मनजाती पोसी नजो म्हणून हांव सांगना. मनजातीचो द्वेश करीचे म्हूण असो अर्थ न्हय. पूण ताका एक लिमीट आसा. ताका एक लिमीट आसा. आतां कितें करता तो? आतां एवेक रचता. एवेक रचता आनी एवेक रचतच देव म्हणटा इट इज व्हेरी गुड. इट इज व्हेरी गुड. तें उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 ओळ 30 आनी 1 थंयसर तुमी वाचूंक मेळटा. त्या देखून मुखार भावन आनी भयणीनो, केन्ना आदाम आनी एव सांगाता येतात तें देवाक भोव बरें दिसलें. केन्ना मनीस मनशा तें सांगातपण सोदता तेन्ना देवाक भोव चड खुशी जाता. केन्ना एक संतोश भरीत जिवीत जियोवचें काजरी जोडें आसा तें देवाक भोव बरें दिसता. भोव बरें दिसता. आतां स्त्रियेक बोरितावन रचली. आदामच्या बोरितावन रचली. हो विशय तुमी आयकला आसतलो. एवेक पांयांतावन रचलेले न्ही. त्या देखून दादल्यान स्त्रियेक पांयां पोंदा घालून मस्तूंक जायना, गुड्डावंक जायना. तूं कीळ हांव उंच म्हूण सांगूंक जायना. तशेंच एवेक आदामच्या तकलेतावन रचलेलेय न्ही. म्हणजे स्त्रियेन दादल्याच्या तकलेर बसूंक जायना. पूण ताका बोरितावन रचलेलें. इक्वल. इक्वल समानता आनी एकामेका तें कितें उणें पडटा तें तांणी भरती करून दिवंक आसा. तांणी एकामेका आदारचून सुदारचून जिवंक आसा. आनी बोर कितें करता? काळजाचें रक्षण करता. बोरी भितर काळीज आसा म्हणटना तसल्या एका म्हत्वाच्या जाग्यात हांव देवान एवेक रचला
आणि ही जावन आसा देवाची मांडावळ. आतां पळया, एवे क्रसलेंच आनी तिका पळयल्लेंच आदाव म्हणटा, ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. आदाव संतोशान नाचता. आनी त्या उपरांत म्हणटा पळया, नारातावन तिका काडल्या, देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवटता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवटता. हांगा आमी जायतें शिकोवंक आसा, प्रत्येक जावन भारतांत जियेतेल्यांनी. आतां आवय बापायक सोडता म्हळ्यार काजर जाल्लेंच पुताक वा धुवेक आपल्या आवय बापाय थंय जबाबदारी ना म्हूण न्ही, पूण इमोशनल एटॅचमेंट आसूंक नजो. काजर करून हाडले उपरांत एका दादल्यान बायलेक बायले सारको मोग दिजे सोड न्हू, तो मोग ताणें तिरस्कार करचो न्ही. तशेंच आवय बापायनी चिंतूंक जाय की पुताक आतां काजर केला आनीकी ताणें म्हजो बायलेचो केल्लो बरी मोग करीचें म्हूण. आनी भोव न्ही भयणीनो, कितले पोटी आमच्या कुटुंबांत फुटायल्या, काजरी जोड्या मध्ये वेगळा आसा रायल्या, न्हय घोवा आनी बायलेक लागून, बागार वडिलांक लागून. पूत आपल्या बायलेचो मोग करतना आवयक मोसोर सूर जाता. पूत म्हजो पयलेंचे बरी मोग करिना म्हूण. आवयनो, तुमी उडास दवरूंक जाय की पूत तुमचो मोग करता पयलींचे बरीच, पूण आतां तो बायलेचो केल्ले बरी तुमचो मोग करीचे म्हूण चिंतलें जाल्यार ती तुमची चूक. आनी जायते पोवटी अशें घडटा, जायते पोवटी अशें घडटा. तशेंच सुनेच्या घरच्यांनी सांगचें आसा की तुका थंय पळयना जाल्यार वणना, तुका कश्ट दितात जाल्यार तूं सिदा घरा ये, तुका कोणी पाटी उलयता जाल्यार घरा ये, आमी आसा, तूं आमकां कांय जड जावनाय. आनी कांय इल्लें हांगासर जालें जाल्यार सुनू सुटकेस पॅक करून आपणाच्या घरा. भाऊ न्ही भयणीनो, आमची मालगडी कितले सकड कश्ट आसले, कितलो त्याग सॅक्रिफीस तांणी करीजे आसलो, आनी त्या दाळची कुटुंबां कितल्या संतोशान आसली. पळया, त्या देखून हांव म्हणटा, आयची कुटुंबां वेगळ्या सराच्या हंताक पावल्यान जाल्यार वा आमच्या कुटुंबांनी जायतो मनस्ताप आसा जाल्यार देवान दिल्लो हो एक उपादेश मनशांनी सिरियस घेवना, वडिलांनी तशेंच काजरी जोड्यांनी. त्या देखून आपणाच्या जिविता विशीं कांय एक निर्धार करूंक आसा जाल्यार पुतान पयलें आवय कडेन धांवचें न्ही वा बापाय कडेन धांवचें न्ही, बगर ताणें आपल्या बायले संगी जिणये सांगातिनी संगी डिस्कस करचे सोड न्हू, दुसऱ्या लागीं न्ही, कित्याक तांकां तशें रचलां. आनी हो जावन आसा पवित्र पुस्तकांत बरयलेलो पयलो उपादेश कोणा. आनी आमकां देवान दिल्ल्या 10 उपादेशाचो मात्र उडास सोड न्हू, ह्या एका उपादेशाचो उडास ना. भाऊ न्ही भयणीनो, देवान लग्नाचो सक्रामेंत रोसलेलो
दादल्यान आनी स्त्रियेन सांगात आसचे म्हणून आनी मात्र न्ही ताणें कशें आसोचें म्हणून सांगासर सांगलां पळया. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायले थंय एकवडता. तीं दोगांय एकच कूड जातात. आवय बापायनो, हें सत मतीन दवरा आनी तुमच्या भुरग्यांक घोव आनी बायलेक सांगाता जिवंक सोडा. तांच्या जिवितांत लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका आनी गरज नातले कडेन नाकरे गायनाकात. तशेंच तरणाट्यानो, आवय बापायक जाय तो मान गौरव तुमी दिवंक जाय, पूण तांकां तांच्या जाग्यारच दवरूंक जाय. तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तांकां लेखावर तो जागो दिवचो न्हय. हें म्हजें उतर न्हय, देवाचें उतर. आनी एक बरें संतोश बरीत शाबीत आनी सोबीत लग्न जिवीत जियेचें जाल्यार हो उपादेश मतीन दवरूंक जाय. प्रार्थया. भोवन निवडिनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे रुबी मर्लिन पिंटो मंगळूर, सिप्रियन रेबेल्लो कुलशेकर, सोनिया जुलियट पिंटो कुलशेकर, लीना मेंडोन्सा शिरवा, रितिका वालेंटिना सुवारिस सस्तान जल्मदिवस संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता लिगरी आनी शालिनी कोरेया निड्डोडी लग्न जिविताचो रुपयाळो उत्सव सिल्वर जुबली आज संभ्रमतात. तांचे पासो आमी मागया. ते सांगता लिओ क्रास्ता बेंदूर मंगळूर देवादीन जाल्लो दीस सर्वीस पोर देव ताका सस्नीक विशय फावो करून दी. भोवन आनी भयणीनो, ह्या सांगाता आमकां एक बरी खबर आसा. कितें म्हळ्यार फेब्रुवारीच्या 12 तारखेर पापा फ्रांसिसान भारतांतल्या एका भाग्यवंत म्हूण नांव वाडलेल्या धर्म भयणीक तिका पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान 2000व्या वर्सा भाग्यवंत म्हूण पासारलेलें. ती जावन आसा भाग्यवंत मारियम तेरेजिया चिरामेल, केरळा गांवची ती. आतां पाप सायबान तिका सांत म्हूण पासारच्याक आपणाची परवणगी दिल्या. फेब्रुवारीच्या 12 तारखेर भारताच्या केरळांत जल्मल्ल्या भाग्यवंत मारियम तेरेजिया चिरामेल हिका सांत म्हूण पासारूंक आपणाची परवणगी दिल्या. एप्रिलाची 20 आनी 6 तारीख 1080 आनी 6 वर्सांत 1876 केरळांत जल्मल्ली ती 1920 आनी 6 तारखेर ती अंतरलेली जुनाच्या 8 तारखेर. आनी भारतांत प्रत्येक जावन केरळांत सांतीपणाक उबारलेली तिसरी धर्म भयण ही जाता. आमी सगळ्यांनी संतोश पावोवंक जाय, देवाक अर्गां दिवंक जाय. असलें एक भाग आमच्या भारत देशाक फावो केल्ले खातीर. आनी आज मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, प्रेस्तार बाळूक जेजूक समर्पिल्लो दीस भक्तीपणान ताचें नवें आमी करूंक वेता आसतना सर आमची मागणी त्या सावा मोती खाडया. देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पत्कां बोगोस
आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम पपियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. या जपाच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगात आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणें. हे भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सर पडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सगळें जियेत आनी रास करता, ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं. बाबाय.